A tourist hotspot turning into a dumping ground. That's the alarming situation emerging from the Aldona constituency. At the historic fort in Khorzue, piles of coconut waste now greet visitors at the entrance itself. How did this happen and why hasn't it been cleared yet? This is not the image tourists expect. Right at the entrance of the Khorzue fort, heaps of garbage lie unattended, turning a heritage site into an eyesore. Once known as a popular tourist attraction, the fort now reflects neglect rather than pride. Locals say the waste has been piling up with no visible effort to clear it. The question is unavoidable. Where are the authorities and why has the panchayat not acted so far? आमचे गोय फकत दर्यादेगे खातीरूच फामाद ना जाल्यार गोंयांत आशिल्ली देवळां तशेंच किल्ले आनी चर्चीस ह्या खातीर सुद्दां आमचें गोंय तितलेंच फामाद आसा. सध्या आमी आसा हळदोणा मतदारसंघातल्या खोर्जुया वाठारान आनी खोर्जुया वाठारान एक सुंदर असो किल्लो आसा आनी हो एक ट्युरिस्ट स्पॉट जावन आसा. कितलेशेच ट्युरिस्ट हांगा विजीट करपाक येता, पूण आयज जर आमी ह्या किल्ल्याच्या भायर पळयशात जाल्यार आमकां हांगा एंट्रन्साकूच कोयराची राश दिश्टी पडटा. संबंधीत यंत्रणेन खंय तरी इनिशिएटीव्ह घेवन हो जो कोयर आसा हो नितळ करपाची गरज आसा. कित्याक तर हो जो किल्लो आसा हो फेमस असो किल्लो, कितलेशेच ट्युरिस्ट हांगा विजीट करपाक येता, तशेंच लोकल्सूय हांगा विजीट करपाक येता आनी जेन्ना खंय तरी ते हांगा विजीट करता तेन्ना तांकां ह्या घाणीचें दर्शन घेवन फुडें वचचें पडटा. सो जी संबंधीत यंत्रणा आसा तेंचे कडेन मागणी आसा, तशेंच पंचायती कडेन मागणी आसा की जाता तितल्या बेगीन तांच्यांनी इनिशिएटीव्ह घेवन हो जो कोयर हांगा पातळिल्लो आसा हो नितळ करपाची गरज आसा. आम्ही आसा खोर्जुया आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयता हो कचरो पळयात. हे पंचायत हळदोणा पंचायतीक लागता. जेन्ना सरकार म्हणटा आमी करोडांनी पयसो कचऱ्याक लागून मोडटा, हांवेंय जेन्ना पंचायतीचे पळय कॅश बूक पळयलो तेजेरूय पळयला लाखांनी पयसो पंचायतीन मोडला कचऱ्याक. जाल्यार तुमी हे पळोवंक शकता हे कितें, हो फाटल्यान आसा फोर्ट म्हणटकूच लोक पळोवंक येता. हे कितें, जेन्ना तूं एक पंचायत जेन्ना तूं चलयता नाका थंय खर्च करता तेन्ना हो कचऱ्याचे जेन्ना पयशे मोडले आसता तेन्ना हो कचरो आसता तो क्लियर करूंक जाय. आनी हांगा जाता ते हांगा बोर्ड लावंक जालो हांगा आनी कचरो उडप ना म्हणून, पूण पंचायतीचे हितून दुर्लक्ष जाता. पंचायत भलत्याच कामाक बिजी आहा, लोकांक कन्स्ट्रक्शन लायसनां दिवप आनी आनीक नाका आसली कामां. मेन कामां कितें आमकां जाय, उदीक लायट आनी नितळसाण. नितळसाण ही उरोकूच ना. तुमी हांगाच न्हू वयता थंय पळयात, वयता थंय कचरो. ताका जो जबाबदार आहा मनीस तेंचेर एक्शन जावंक जाय. हायकोर्टान सुद्दां डायरेक्शन दिल्लें आहा सो मोठो केसीन की पंचायत आनी पोल्युशन बोर्डान म्हयन्याच्या म्हयन्याक पंचायतीचें इन्स्पेक्शन करप आसता पोल्युशन बोर्डान आनी रिपोर्ट दिवंक जाय कंप्लायन्स. तो पोल्युशन बोर्डूय खंय तरी फेल गेला. तेन्ना म्हाजें मागणें आहा सरकारा कडेन आनी सीएमान हेजेर कितें तें लक्ष घालून हो जाग्यार घालचो इश्यू. सो फोर्ट सध्या बंद आसा. फोर्टाचें कितें आहा, फोर्टाचो 22 टेंडर जाल्लो 2022 वर्क ऑर्डर जाल्ली. आयज पासून ते फोर्टाचें कामूच जायना. हांवें खूब फावटी हाडल्या ते डॉक्युमेंटूय हाडल्या, कन्सल्टंटांक पयशे दिल्ले आसा, खुबसो खर्च केल्लो, पूण आयज पासून तेजें कंप्लिशन ना. आनी तुमी पळोवंक शकता सायडीर लेबरूय ना. हांव विचारूंक वयता पूण तेंचो आन्सर आसता तो सामको सॅटिस्फाय जायना. तेंचे आन्सर सामकें ना दिवपूय आनी तेंचे मनशात ना ते काम करपाचे, पूण पयसो हो गव्हर्मेंटाचो वेस्ट जाता आनी जालोय. आतांच्या हितून जर तर कॉन्ट्रॅक्टर तो काम सोपयत जाल्यार ताका 50% सुद्दां पयशे पेमेंट करूंक मेळचे ना. जो पळय हांवें तेंचो हे हाडला एग्रीमेंट हाडला, एग्रीमेंटा प्रमाणे पयशे कट जावंक जाय तेजे डिले जाल्या उपरांत. तेज्या प्रमाणे तेजें काम सोंपोंक ना म्हणून ताका आयज पासून सवकस नोटीस काडलेलो ना, ना ताका वॉर्निंग लेटर धाडलेलें ना, कांयच ना. म्हणजे हितून दिसता की तें मेळना म्हणून. कॉन्ट्रॅक्टर आनी जो पळय डायरेक्टर आहा तो मेळना म्हणून ते कामां जायना. आनी हे वयता थंय इश्यू आहा. आमी म्हणटा सरकारा कडेन सीएमान हेजेर लक्ष घालूंक जाय आनी सगळेच फावटी लोक रस्त्यार येतले म्हणून रावंक ना. हितून गव्हर्मेंटाचो इश्यू आहा, तेंच्यांनी ते कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तुमचे कडेन डिपार्टमेंट आहा ते स्टाफ आहा ते पळोवपाक तेंच्यांनी ती कामां करूंक जाय. जर तर ते कामां करिना जाल्यार तांकां घरा धाडूंक जाय. आमचे नवे भुरगे आहा जे खूब शिकलेले आहा बेकार तांकां एम्प्लॉयमेंट करचें. नितीक्षा गावकर, सुभाशिश गोवेकर and Arun Naik for Goa 365.